नमस्कार, हांव सुकुरिना तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरांपत्रांक येवकार दिता। पुलिशेच्या कारभारांत राजकी मनीस मोदी नाक तोपतात तें गोंयांत कायदे पाड जावपाचें आनी मांदावळ इबाड जावपाचें मुखेल कारण प्रामाणीक आनी विस्वासी अधिकाऱ्यांक गोंयचे पुलिशेन जागो ना काय? अशा वेळार मांद्रेचो पुलीस इन्स्पेक्टर शरीफ जाकिसाची बदली कोंगोडचे पुलीस इन्स्पेक्टर परेश नायकाची बदली आनी अंजुणचो पार्शल देसायाक सस्पेंड केलोलो। हे तिनूय घडण्यो रोखड्योच मतीन येतात। खंयचेय डिपार्टमेंट पुलिसूच न्ही, खंयचेय डिपार्टमेंटाचे मनीस खरें उलोवपाक गेले, सारकें काम प्रामाणीक तरेन काम करपाक गेले जाल्यार सरकार तांचेर दांडो मारता। हें आतां सद्या सगळे डिपार्टमेंटान चालू आसा। पयलीं म्हणल्यार हे तिनी पुलीस इन्स्पेक्टरां आमी शाबासकी दिवपा जाय की ते सत्या खातीर उबे रावले, पूण आतां अशी परिस्थिती आसा की गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसरांक खरें कितें आसा तें सांगपा मेळना आनी बरोवपाक मेळना, पूण जें कितें चुकीचें आसा तेंच करपा पडटा। सो आतां गरज आसा की आमचे सगळे डिपार्टमेंटाचे लोक, पुलीस डिपार्टमेंटूच न्ही, बाकीचे सगळे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसरांनी उबे रावन सत्य कितें आसा तें बरोवपाक जाय आनी खरें कितें सारकें आसा तें करूंक जाय आमचे गोंय आनी गोंयकारांक सांबाळपाक। आनी त्या टायमार जेन्ना सारकें त्या कामाक सपोज एक्शन घेता त्या टायमार तांकां ट्रान्सफर जाता, सस्पेंड जाता, कितें जाता। आनी जे कोण एक्चुअल कांयच करना पूण फक्त चमचागिरी करता तांकां जाता ते भाशेन प्रोटेक्शन मेळटा। हें रॉंग सांगपा म्हळ्यार। जेन्ना पुलीस जो डिपार्टमेंट आसा लोकांक न्याय मेळपा सारकें तांकां लोकांक दिसता, पूण जेन्ना हे भाशेन चलता त्या टायमार लोकांक पयलीं त्या पुलीस स्टेशनार पांय दिवपाक भिरांत दिसता, कित्याक तांकां न्याय मेळटलो काय ना हो तेंचेर व्हडलो प्रश्न चिन्ह आसता। आनी हें सांगपा म्हळ्यार बरी गजाल न्ही। आनी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स, पॉलिटिकल प्रेशर पुलीस स्टेशनार जावं पुलीस ऑफिसरांचेर आसता, जावं म्हळ्यार पुलीस ऑफिसर पॉलिटिशनाच्या ट्युनाचेर नाचता, हें सामकें सगळ्यांक खबर आसा, वीच इज रॉंग। की जेन्ना केन्ना खंयचोय होम मिनिस्टर जेन्ना हस्तक्षेप करता पळय ह्या खात्यांनी तेन्ना ह्यो बदल्यो जावप प्रकार आसता। एक म्हळ्यार तुका सांगता, सरकार दाखोवन दिवपाक कितें सोदता की बाबा त्या पुलीस इन्स्पेक्टरान मिस्टेक केली म्हणून हांवें ताका ट्रान्सफर केलो, वेरेज इन केस ती कंप्लेन घेवं नाका म्हणून फोन करणारे स्वता त्या खात्याचे हे असतात, कोण मंत्री असतात। मंत्र्यांचो जेन्ना हस्तक्षेप जाता किंवा होम मिनिस्टराचो जेन्ना हस्तक्षेप जाता तेन्ना असले प्रकार जावपाची चान्सीस आर हायर। मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कान्नोडकाराचेर अनवळखी मनशांनी आताक केलोल्या त्या सगळ्या 5 गुन्यांवकारांक पुलिशेन सांपडायले। तांच्या मदल्या 2 जाणांचो दुबाव आसलो तांकां आनी गुन्यांव आदारूंक तांणी वापरलेली गाडी पुलिसांनी आपणाच्या ताब्यान घेतली। पूण हे घडणेचो मुखेल मनीस ओ मास्टर मायंड आसा ताचे आड उपाय घेवंक थंयच्या गांवच्या लोकांन मागलें। कोंगोटेचो बीजेपीचो आमदार मायकल लोबो आनी मांद्रेचो MGPचो आमदार जीत आरोलकार मोदें राजकी केस्तांव उपरासलें अशें म्हणटात। बीजेपीचो मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपतेन हो आताक जाला तातूंत आमदार जीत आरोलकाराचेर हात आसा म्हणून सांगून आरोलकाराचेर गुन्यांव केलो। आमचो फुलाक आमच्या रामाच्या मठा कडेन धाकटोसो कलवड आहा, तेच्यात फुडल्यान कोण तरी अननोन पर्सन येयले आनी म्हाका म्हणूंक लागले तुका मायकल लोबो जाय काय म्हणूंक लागले। फटाफट रोट आनी ताणें मारले आनी म्हाका उलोवंक सुद्दां चान्स दिवना, काडला भितर। In a shocking incident from North Goa, former Mandarem Sarpanch Mahesh Konadkar was brutally attacked by 5 assailants wielding iron rods. The assault has sparked political controversy as the attackers allegedly questioned Konadkar during the beating, asking, "Do you want Michael Lobo?" This chilling remark has fueled speculation that the attackers may be linked to political rivals of Lobo. Adding to the tension, former BJP MLA from Mandarem, Dayanand Sopte,
has directly accused local MLA Jeet Arolkar of orchestrating the attack. सरकार ठीक आहा, तू सरकाराचो एक भाग आसा, सपोर्ट करता. हेचो अर्थ असो नाही की तू सगळे मांद्रे विकत घेतले, पूण तुका जाय ते तू करता. 2 दिसां पयलीं असोच एक इन्सिडंट मोर्जे जालो, चॉपरान अक्षरशः मारलो. फोटो आहा म्हाजेशी. कोणाची डाऊट खाता तुम्ही आता? आमदार डाऊट खाता नाही, आमदार. Mandarim MLA Jeet Arolkar is furious over allegations by Dayanand Sopte and plans to send him a legal notice for defamation. He has denied the claims, condemned the attack on the former Sarpanch, and visited Konadkar, who was injured in the incident. म्हाका दिसता तेणी मॅच्युअर्ड आन्सरां दिवची आनी मॅच्युअर्ड स्टेटमेंट्स करचे अशे एलिगेशन्स करता पळय तेच्या पयलीं तांणी हाजा फाटीं चिंतपाक जाय. म्हाजे लिगल तुमकां सांगला त्या प्रमाणे लिगल नोटीस आतां वयतली, तेंच्या डिफॉमेशन केस पयली पडटली, कित्याक विदावट एनी एविडन्स तो जो उलयता तेचे ताका रिप्लाय मेळटली. हेचेर हांव कोणाचें आयकचो ना, बाबा हें नाका तें ना, हांव स्ट्रेट अवे करपाचें ठरयलेलें आहा. कित्याक हें चड जालें. इल्ले करून हांव इतले दीस वगी आसलो, बारीक स्टेटमेंट्स सोडून घातलेले आसूं, हांव म्हाजें काम करता म्हणून, पूण हें अति जालां आतां आनी ताका स्ट्रेट फॉरवर्ड रिप्लाय कितें तें मेळटली. 2 individuals accused in the case have been arrested, but the burning question remains: why did the attackers invoke the name of Michael Lobo during the assault? Was this attack politically motivated, stemming from a dispute between Lobo and Jeet Arolkar? During a visit to Mandram for a religious event few days back, Lobo first met with former Sarpanch Mahesh Konadkar. Following this, he made public statements indicating his intention to run from Mandarim, a move that included direct criticisms of Arolkar. In response, Arolkar launched a series of counterattacks, escalating the political war of words. आणि स्पेशली मांद्रे, मोरजे, आरांबोल केरीचे लोक कितकेच जाण येवन जेन्ना आमकां सांगले की आमकां तुजी हेल्पाची गरज आहा, आमकां मदत कर, येन्ना जर स्टार्ट कर तूं मदत कर आमकां, तेन्ना आमकां दिसलें की खंय तरी आमदार फाटीं उरला म्हणून आमी थिंगा गेले, चाव पियेले आनी आमी सांगले की आमी आहा म्हणून रेडी, आनी तेका मातसो जागो केलो. 2 वर्सां उरले तेणें काम करचें. असं या 2 वर्सां भितर जर खंय तरी मांद्रे मतदारसंघात जर जाय तशी कामां जायना जाल्यार तुमी इंट्रस्ट घालून तुमी बसतले तुमचो कॅन्डिडेट बसयतले? तेका टायम आहा, एक्झॅक्टली 6 म्हयने पयलीं सांगतलो हांव. पूण ताका इतलेंच सांगूंक सोदता, शिवोलचे लोक कितलेशेच पंच सरपंच बी शिवोलचे लोक कितलेशेच म्हाका येवन एप्रोच करतात, आमची हांगा कामां जायनात, मातशें कितें तरी जाता जाल्यार पळय म्हणून. सो तशें कांय ना. जर ताका दिसता कोण तरी ताका एप्रोच जाता, आमकां खूब जाण एप्रोच जाता आनी आमी एप्रोच जाता तांकां हेल्पूय करपाक रेडी आहा. पण तुम्ही म्हणटा तशें शिवोलचे, तो म्हणटा तशें मांद्रेचे, तशें म्हणटा पूण सरकारान तुमी एकाच हितून आसा. कोणाचें हें जालें मागीर सरकार काम करना जाल्यार लोकांक कितें जाय ते लोकांचेर डिपेंड आहा. लोकांक दिसता बाबा कोण कितें करता तेचे वांगडा आसता. पूण तूं म्हणटा शिवोलचे लोक येता कामां जायना म्हणटा, जायना ती त्याच सरकारान त्याच सरकारान कोणा कामां कोण सरकार करना. तो स्टेटमेंट करता ताका कितें तथ्य आहा तो जाणा, कितें हांव कितें स्टेटमेंट कितें रियलिटी कितें आहा ती हांव जाणा. आनी Lobo's comments suggest a long-term vision for political realignment. He said, "A lot of water has to flow in the rivers of Mandram. A lot of tides will come and go. People will decide." But again the question arises, who gave the supari to brutally assault Konadkar? Bureau Report, Herald TV. मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकाराचेर अटॅक केलोले गाडयेंत मांद्रेचे पुलिशेन ते गाडयेंत वापरलेलें मोटर आनी मोटराच्या दोनयाक आपणाच्या ताब्यांत घेवन चवकशी चालू केल्या. बीजेपीचो मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपतेन हो अटॅक मांद्रेच्या आमदार जीत आरोलकारान घडोवन हाडलोलो म्हूण सांगून आलोरकाराचेर गुन्यांव केलो. ताका मांद्रेच्या जनतेन सध्या रेस्ट दिल्लो आहा, तेणी विश्रांती घेवची, काळजी घेवची आपल्या तब्येतीची. बेश्टेच आबूज जावन कितें स्टेटमेंट करचें न्हू. तेणी आपले जे पक्षाचें काम आहा तो सिनियर एक पॉलिटिशियन्स आनी म्हाका दिसता तेणी मॅच्युअर्ड आन्सरां दिवची आनी मॅच्युअर्ड स्टेटमेंट्स करचे अशे एलिगेशन्स करता पळय तेच्या पयलीं तांणी हाजा फाटीं चिंतपाक जाय. म्हाजे लिगल तुमकां सांगला त्या प्रमाणे लिगल नोटीस आतां वयतली, तेंच्या डिफॉमेशन केस पयली पडटली, कित्याक विदावट एनी एविडन्स तो जो उलयता तेचे ताका रिप्लाय मेळटली. हेचेर हांव कोणाचें आयकचो ना, बाबा हें नाका तें ना, हांव स्ट्रेट अवे करपाचें ठरयलेलें आहा. कित्याक हें चड जालें. इल्ले करून हांव इतले दीस वगी आसलो, बारीक स्टेटमेंट्स सोडून घातलेले आसूं, हांव म्हाजें काम करता म्हणून, पूण हें अति जालां आतां आनी ताका स्ट्रेट फॉरवर्ड रिप्लाय कितें तें मेळटलें. म्हाका दिसता आतां महेशा कडेन तेच उलयतालो की
जे मारपाक येयले ते मारतना कोणाचे तरी नाव घेता म्हणजे इनडायरेक्टली खंय तरी कनेक्ट करपाक सोदतात. म्हणजे मुद्दम हेणे अशें केले ते कशें केले म्हणून ते दाखोवंक सोदतात. सो आणि एक मुद्दम स्टेटमेंट करूंक सोदता, ह्या अख्ख्या गोंयच्या जनतेक खबर आसतली आनी मांद्रेच्या जनतेक एक जाणांनी पेडण्यात लोकांक कळोवंक जाय. ह्या पयलीं खंय चलताले गन फायरिंग, मारामारी सगळी कलांगूट चलताली. जेन्ना हांगा एंट्री जाली हे पयलेच फावट कांड जाला. म्हणजे हेचेर लोकांनी विचार करचो. जे स्टेटमेंट्स करतात पळय ते कितें म्हणून थंय सगळें खबर आहा. हे मारामारी कितें गन फायरिंग मारामारी तुमी न्यूजारूय पळयताले, फाटले न्यूजूय पयल्या वर्सांचे पळोवंक शकतात खंय जाताले. आयज हांगा खंय तरी येवंक लागले. लोकांनी हेचेरूय विचार करचे आनी हेचेर विशय काय ना. पूण एक सांगता जाला ते रोंग जाला आनी हेचेर सोक्षमोक्ष लागता. बुधवारा दीस मांद्रेचो आदलो सरपंच आनी सद्याचो पंच महेश कानोडकाराचेर मुखामळान लिपोवन आयलोल्या 5 जाणांनी भिरांकूळ आताक केलो. तांचे पयलीं पर्यावरणाचो हुस्को उटकायता म्हूण अंजुणा जालोले ग्रामसभेंत दोतोर इनासियो फेर्नांडीसाक बडयलो. तसलीची घोडणी तालिगांव आनी हेर ग्रामसभांनी घडली. ग्रामसभेच्या पावंड्यार विसय सुटावे करूंक जाय जाल्यार त्या झगडीं आनी माराफार करून सुटावप हें आतां नवी चाल जाल्या. हो प्रश्न हेराल्ड टीव्हीन साबार जाणांक विचारून तांची मतां घेतलीं. तांची तीं मतां आयच्या स्ट्रीट वॉयसान कार्यावळींतल्यान तुमचे मुखार मांडटा. News in Goa, across Goa, is the issue about the Sarpanch getting beaten up, and this happened in Mandre. Akya Goya ohet चालू हा. वयता थिंगा मारामारी जाता, कोण कितें आवाज उठयता, कोण कितें म्हणटा तांकां मारूंक भायर सरता लोक आनी वायलन्स आमच्या गोंयांत सुबेज जाला. हें कित्याक घडटा? कित्याक आयज तुमी पळयल्यार बीजेपीन कितें केलां, आहलो तितलोय लोक बीजेपीन आहा तो बीजेपीचो लोक न्हू, तो भायले गुंडा पळय आहले ते पुलीस स्टेशनार हल्ला करपी, पुलीस स्टेशनार वचून भितर मारामारी करपी तोहले लोक मिनिस्टर जाला आयजकाल. आनी तोहलो लोक मिनिस्टर जाल्या उपरांत मागीर आनी कितें जावपाचें आहा? कित्याक हे बाकीचे सगळे बारीक बारीक कोण गुंडा आहा ते तांकां कितें दिसता आमचेच मनीस आतां मिनिस्टर आहा, तर आमी असलें केल्यार आमी आनीक व्हडले मिनिस्टर जातले म्हणून. दिस इज द सिट्युएशन इन गोवा. आनी आमचो पळय प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत आहा पळय, तेका कांयच तेज्या हातीन कांयच ना, कांयच ते कोणें घडोना. ही कॅनॉट कंट्रोल दीस वायलन्स, ही कॅनॉट पुट अ स्टॉप टू इट, आनी ही इज कंप्लिटली फेलिंग. Law and order situation in Mandre has increased ever since the present MLA, who is supporting the government, is been elected. Now, when you look at the Anjuna scenario, it happens in the Gram Sabha. A doctor who goes forward to raise certain issues is beaten in front of the police and nothing happens. Now, there you have a MLA who is of the ruling party. Now, why is this happening? This is happening, in my opinion, because the foundation of this very government is formed on political violence. When you break MLAs by either bribing, threatening that you will book them, if that is the form of a government, then how do you expect at the lower level? On the other side, you have people using environmental violence, changing the laws to destroy the environment. So the whole concept of this basic formation of this government is on political violence, where you will find violence in different forms throughout Goa. आतांचो जो बीजेपीचो सरकार आसा तांची फक्त दादागिरीची भाशा जाल्ली आसा. सो हुकुमशाही चालू आसा. सो तांकां जाय तेंच जावपाक जाय. तांच्या विरुद्ध ते कायद्यान आसूं ना आसूं तें तांकां लागना, पूण तांच्या विरुद्ध जेन्ना जाता तेन्ना ते मसल पावर यूज करता. आनी हे संदर्भात तुमी अंजुनाय पळयल्लो आसा, बाकीच्या हातूनय पळयल्लो आसा. सो आज व्हायलन्स करून लोकां भितर भंय घालप आनी लोकां जो कोण लोक आवाज इश्यूज रेज करता, करप्शन आहे तांकां तोंडां बंद करपाचो हो कामां आज बीजेपी सरकारा भितर रावन करप चालू आसा. आनी इतलेंच न्ही, तांकां सेफ करपा खातीर पुलीस यंत्रणा, लॉ एंड ऑर्डरय तांचे खातीर वावुरता. आज हे पुलीस जे गोंय प्रशासन आसा जे सामान्य मनशाक न्याय दिवपाक ना.
जर तर गव्हर्मेंटाचो मनी जर कोण वॉयलन्स करता ताजेर आज केन्नाच FIR जायना किंवा ताजी आज चवकशी जाल्ली वचना, जाली जाल्यार सुद्दां ती लायटली जाता. सरकार सगळ्यान पयलीं एक गजाल तुमकां सांगता की पंचायत म्हळ्यार कितें, इट्स अ लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट. हे थंयसरल्या नागरिकांनी थारोवपाक जाय की पंचायत लेवलाक त्या विलेजीन तुका कितें जाय आनी कितें नाका पळय तें ग्रामपंचायतीन त्या पद्दतीन डिसिजन लोकांनी घेवपाक जाय. आनी ग्रामपंचायतीन जें डिसिजन घेतिल्लें आसा तें अकॉर्डिंगली रेकॉर्डेड बाय द सेक्रेटरी एंड इट इज नोन टू दी वॉर्ड मेंबर्स एंड युअर पंच आनी सरपंच. सरकाराक आतां लोकांचें पडिल्लें ना, लोकांचें अजिबात आयकपाचें ना. तांच्या मनांचें जें कितें आसा म्हणजे सरकाराच्या मनान कितें आसा पळय तेंच सरकाराक करपाचें आसा. आनी हें कोणा खातीर करता सरकार? हाज्या खातीर. कळ्ळें न्ही? ह्या मोगा मुळे तांकां लोकांचें पडिल्लें ना आनी लोकांक त्या पद्दतीन आतां कशें पुलीस फोर्स मातसो धाडलो पूण सरकाराचें आनीक नांव घाण जातलें. ताज्या खातीर सरकारान आपल्या पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक फुडें काडल्या आनी लोकांक मारपाचो बेत चालू केल्लो आसा. हे गोंयान कितें चल्लां प्रमोद बाब, हे गोंयान कितें चल्लां? आयज मांद्रेच्या एका पंचाचेर अटॅक जालो, कोण खंय मास्क घालून येयले आनी ताका मारलो खंय आनी हात बीन तेजो तांबडो करून हातीचेर रॉड बीन मारले खंय. चुकोन जर तो मेल्लो जाल्यार हेका कोण जबाबदार आसलेलो रे? आयज लॉ एंड ऑर्डर खंय पावल्या रे? टोटली कॉलॅप्स जाल्या मरे. तुमकां इतले लोकांनी सांगून सवरून सुद्दां तुमी लॉ एंड ऑर्डर सारकी करपाक शकना मरे. आयज एक गोंयान पंच सदस्य आहा तो सेफ ना मरे. आनी फुडें आनी तुमी कितें गोंय चलयतले, कितें सरकार चलयतले? हेच्या खातीर आमी डिमांड केल्लो गव्हर्नरा कडेन सुद्दां आनी सेंटराक सुद्दां आमी एप्लिकेशन घातलेलें आहा की गोंयचो CM चेंज करपाक जाय म्हणून. आयज भारतीय जनता पार्टीची मेजॉरिटीन येयली निवडून आनी तेंच्यांनी सरकार केलो, तरी पूण तांकां भंय दिसलो म्हणून तेंच्यांनी ऑपोजिशनांतले 8 लोक फोडले आनी आपल्या वाटेन घेवन गेले. तरी तांकां आयज सरकार चलोवपाक जायना. मागीर तुमी मरे ह्या खुर्चे वयले देवा न्हू. कुडचोडीच्या सेंट्रल बँकांत दुडवां संबंदान फोटोऑप जालोली केशींत सेंट्रल बँक ऑफ इंडियाचो ब्रांच मॅनेजर आनंद जाधवाक 14 दीस कोळवाले बुणकोणींत दवरूं आनी तानवी वास्ताक 2 दीस कुडचोडीच्या बुणकोणींत दवरूं केपेच्या ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटाच्या फर्स्ट क्लास कोर्टान सांगलां. बेली विशींची फुडली आयकोप शेनवारा दीस डिसेंबराचे 7वेर दवरलां. हांव आतां कुडचड्यार पोलीस स्टेशनार आनी जी सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया जी सिनियर सिटीजनां चिटींग केस आसलेली तेजे आयज परत एकदां हियरींग आसलेलें. ते जे एक्यूज आसा तेणी बेला खातीर एप्लाय केल्ले ते खंय तरी तेजी आज हियरींग आसलेली आनी जेन्ना हियरींग जाली तेन्ना तेंचे जे केसीस जाल्ल्यो तेजे वयल्यान आज जे कोर्ट आसा केपें कोर्ट आसा तेणी सांगत जे मॅनेजर आसलेले आनंद जाधव ताका 14 दिसाचे कोळवाळे जेडे एक ज्युडिशियल कस्टडी दिल्ली आसा. तशेंच जे तन्वी वस्ता ताका हांगाच कुडचड्यारच 2 दीस जी कस्टडीक दवरपाचो आदेश दिल्लो आसा. तेजे पयलीं जे 25 तारखेक तेजे फर्स्ट जी हियरींग जाली तेन्ना ताका 2 दिसां दोग जाणां रिमांड दिले. मागीर परत एकदां 28 तारीख तेन्ना 3 दिसां रिमांड दिलो. तशेंच मागीर परत एकदां 2 तारखे जाले तेन्ना तांकां 4 दिसांचो रिमांड दिलो. अशें करीत ती जी हियरींग आसा ते खंय तरी वाडत आसा. आनी जे बेला खातीर जे एप्लिकेशन दिल्लें आसा ते जो आनंद जाधव आसा तेणी 2 कडेन बेला एप्लिकेशन दिल्लें आसा. तशेंच तन्वी वस्तान 1 कडेन बेला एप्लिकेशन दिल्लें आसा. ते कोर्टान रिजेक्ट केल्लें आसा आनी आतां जे नवें एप्लिकेशन परत केल्लें आसा तेजेर जी हियरींग आसा ही शेनवाराक दवरलेली आसा. आतां पळोवपाची गोश्ट आसा की तांकां बेल मेळटली काय ना, कारण बेल मेळ्ळी जाल्यार खंय तरी जे सिनियर सिटीजन आसात तेंचे खंय तरी एक अन्याय जातलो. तो अन्याय वाचोवपाक असले जे फ्रॉड करपी आसात तांकां खंय तरी सजा दिवपाची गरज आसा अशें ते सिनियर सिटीजन म्हणटात. तशेंच आतां कोर्ट हेजे जे 14 दिसाची जी कस्टडी ताका आनंद जाधव दिल्ली आसा तेजे मुखार कितें एक्शन घेतलें हें पळोवपाची गोश्ट आसा. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. 15 दीस आदीं आपूण रोमा शारांतान येताना पापाचे बरेपणाचे आवडे गोंयांक सांगतलो म्हूण आपणे पापा फ्रांसिसाक भास दिलोली म्हूण कार्दिनाल लुईस आंतोनियो तागलेन बाग फ्रांसीस झेवेराच्या पोरवे दिसा हाजीर जालोल्या भावार्थ्यांक सांगलें. तेन्ना पापान आपणाक उपकार करून सांग अशें म्हणलें असो कार्दिनाल तागलेन उगडास करून सांगलें. हांवें म्हजें उतर पाळ्ळें ताणें फुडें म्हणलें. भावार्थ्यांचो खोतखोतो आनी 10,000 भावार्थ्यांचो आसणे पळोवन ताचेर एकदमूच प्रभाव पडलो.
The blessing, I would like to convey to you the greetings of Pope Francis. Kindly be seated. Before I left Rome 2 weeks ago, I informed him that I would be celebrating the Mass on the feast of St. Francis Xavier here in Goa. And I promised to convey his paternal and filial greetings to you. And he said, please do. So now I have fulfilled my promise to the Holy Father. I will go back tonight to Rome and report to him that I have seen the fervor of faith and love among the faithful here in the Archdiocese of Goa and Daman, and also from people outside of this territory. May you burn with love, for God has loved us. And to our delegates to the Missal, yes, we may plan so many things, we may strategize, but without missionaries burning with love, no mission really happens. फातोर्डा डॉन बॉस्को ओरेटरीच्या मैदानार सेकंड डिव्हिजनाचे लीग टोर्नामेंटाचो खेळ जालो. ह्या खेळांत असोळणाच्या सेंट एंटनी स्पोर्ट्स क्लबान वार्काच्या आवर लेडी ऑफ ग्लोरिया स्पोर्ट्स क्लब आड जैत जोडलें. विटोन फेर्नांडीस आनी मिल्टन कुलासोन गोल मारून सेंट एंटनी क्लबाक फुडें व्हेलो. In the second division league tournament, Wheaton Fernandez and Milton Colaco scored for St. Anthony's SC. At Rosary Church Ground, Navelim, UC Telaulim defeated South Goa United CSC by 5-4. Rohan Yadav scored a brace while Terings Lobo, Anstein Furtado, Alric Barreto scored for Telaulim. Aswin Kamath, Nayab Khan and Felix Varghese scored for South Goa United while Zaidain Fernandez of Telaulim added an own goal. बेतालबाती स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडलेल्या 7व्या मार्टिन कपाच्या खेळांत युनायटेड क्लब वेर्ना पंगडान फातोर्डेच्या डॉन बॉस्को ओरेटरियाक टाय ब्रेकरा उद्देशी 4-3 गोलांनी हारोवन क्वॉर्टर फायनलींत प्रवेश केलो. हो खेळ बुधवारा दीस बेतालबाती पंचायतीच्या मैदानार जालो. सेवेंथ मार्टिन कॉर्नर इनॉग्रेशन गेम आज सुरू जाली, ऑर्गनायज बाय बेतालबाती स्पोर्टिंग क्लब. आणि हो टोर्नामेंट 16 टिमींनी भाग घेतलो आसा आणि आख्खो तो स्पॉन्सर केला मार्टिन कॉर्नर टिमी. आणि फायनल जातली आमची 19 तारखेक जानेवारीचे फेस्ता दिसाक लेडी ऑफ रेमेडियोस बेतालबाती 19 जानेवारीक 4:30 म्हजें नांव मिलिंद कोता, हांव ट्रेजरर बेतालबाती स्पोर्टिंग क्लब. आयचें खबरांपत्र इतलेंच. हेराल्ड TV खबरांपत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.